पाडेली ना म्हणून नाल्ल ना, काय नाल्ल ना म्हणून पाडेली ना हो संभ्रम सोडोवपाकूच जाय. आतां हो संभ्रम सोडोवपा खातीर गोंय सरकाराच्या शेतकी खात्यान कोकोनट डेव्हलपमेंट बोर्ड कोची हांच्या जोडपावलान एक कार्यावळ सुरू केल्या. फ्रेंड्स ऑफ कोकोनट ट्री ह्या नांवान ही कार्यावळ सांगेच्यान सुरू जाल्या. गव्हर्मेंटान ही एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट थ्रू बरी एक इनिशिएटीव घेतलेली आसा. जे अनएम्प्लॉयड यूथ आसा तांकां एक एम्प्लॉयमेंट असो मेळटा, स्वताचें कितें करपाचें कितें करपाक अशें मेळटा. सो गव्हर्मेंटान एक बरी इनिशिएटीव घेतलेली आसा अशें म्हाका दिसता. पयलीं आमकां तशें कांय नासलेलें. पयलीं कोणी 100रांतले एकलो इन्शुरन्स करताले, तें कांय नासलेलें. आतां कितें जालां, सगळी इन्शुरन्स आनी कितें सबसिडी सगळी तयार जाला, तरी सुद्दां लोक तयार जायना. फक्त गव्हर्मेंट सोदीत वयता. हें हांव म्हणटा की हें बरें न्ही. सदां आपलें स्वता स्वतंत्र अशें न्हू, कोण विचारिना. 10 पाडले 5 पाडले तुका बोल्सांत दवरले, हे बशी धर ते बशी धर, ती सायकलीन चलता, अशें कांय लागना न्ही. त्या प्रोग्रामाक सगळें एवरी डिटेल कितें लागता माडाक तें सगळें ते ट्रेनिंगाक शिकयता. आनी प्लस गव्हर्मेंट मशिनरीज बी दिता. प्लस 1 वर्साची तेंची इन्शुरन्स करची पडटा माडार चडटा तेन्ना. तें फ्री आसता तेन्ना. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट थ्रू जेन्ना करता तेन्ना 1 वर्साचें इन्शुरन्स फ्री करतात. आनी एक मशीन मेळटा, क्लायंबींग मशीन पर पर्सन. तितून भितर 6 दिसाचो ट्रेनिंग प्रोग्राम आसता. तितून बेजीक सगळें क्लायंबींग मशिनाचे पार्ट्स कशें वळखप, कशें ते युटिलायज करप, कशें ताका लॉक घालप, सगळें एवरी डिटेल्स कशी लॉक करून ते वयर चडपाचें, क्रावनान कशें वचपाचें, म्हणल्यार वयर क्रावनान कशें चडपाचें, तें सगळें तितून ते ट्रेनिंगाक दाखयतात. आनी प्लस सारें कशें घालपाचें, माडाक रोग लागलो जाल्यार कितें करपाचें, शिवडी मोडटा, शिवडी मोडली जाल्यार कितें करपाचें, मागीर रोग लागलो जाल्यार कितें करपाचें, उदक केन्ना दिवपाचें, कशें टेंडर कोकोनट्स केन्ना हार्वेस्ट करपाचें, मागीर कोकोनट्स केन्ना हार्वेस्ट वळखोवपाचें, कितल्या मनशांनी रेडी जाता, तें सगळें ते ट्रेनिंगे भितर शिकयता. सकाळची समज क्लायंबिंगाची ट्रेनिंग आसता जाल्यार सेकंड इवनिंग सेशनाक हे डिटेल्स सांगता. म्हणल्यार एवरी डिटेल्स रिगार्डींग कोकोनट ट्री दाखयता. गोंयांत सुमार 25,730 म्हणजे 25,730 हेक्टर वाठारांत नाल्लांची झाडां आसात. दर वर्सा सुमार 124 मिलियन म्हणजे 124 मिलियन नाल्ल हांगा जाता. म्हणजे एका कुशीक एक अशें नाल्ल आमी दवरले जाल्यार 2.2 मिलियन स्क्वेअर मिटर म्हणजे 415 फुटबॉल फिल्ड व्यापता इतलो जागो जाय हे नाल्ल दवरपाक. हाचो अर्थ गोंयांत नाल्लाची उणीव ना. उणीव आसा ती घडये पाडेल्यांची. कोणाक जर तर ह्या ट्रेनिंगेक अप्लाय करपा जाय जाल्यार तेणी प्रत्येक आपल्या झोनल एग्रीकल्चर ऑफिस आपल्या तालुक्या आसा या डायरेक्टरेट ऑफ एग्रीकल्चर टोंका, थंय वचून तुमी नांव दिवपाक रजिस्टर करपाक शकतात. तशेंच बरोबर वयता आसतना बर्थ सर्टिफिकेट आनी आधार कार्ड घेवन तुमचें नांव तुमी रजिस्टर करपाक शकतात. हे ट्रेनिंग घेवपा खातीर तुमचें वय 18 ते 40 दरम्यान आसपा जाय. ओके, आमी पळयतात की जे आमचे गोंयचे जे एडिशनल पाडेली आसा ते खंय तरी कमी जायत वयता. बट हे तुमी आतां इनिशिएटीव घेतला हेजो कितपत तांकां फायदो जातलो नवे यूथ जावं आनी कोण भितर सरपा खातीर ह्या फिल्डान? पयलीं म्हणल्यार जे यूथ आसात जेंकां फिजिकल स्ट्रेंथ आसा आनी हे काम करपाक शकतात, तेणी जर तर हे ट्रेनिंग घेतलें जाल्यार पयलीं तांकां सेल्फ एम्प्लॉयमेंट मेळटलो, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातलो. जवळ जवळ आतां जर तर पळोवपाक गेलें जाल्यार 60 ते 70 रुपये पर कोकोनट ट्री ते जे ट्रेनिंग घेतले ते चार्ज करतात. आनीक अशें ना की हे कमर्शियल जे पार्टिसिपंट आसा ते कमर्शियल करपाक. तुमी समजलें की मडगांव समज एक घर आसा, घरा सवभोवतीन तेगे एक 8 माड आसा, तुमी तांकां बी ही सर्वीस दिवपाक शकतात. हें करून तुमकां कितें तरी सेल्फ जनरेशन, सेल्फ इनकम तयार जावपाक शकता. Ready to ride small and save big? Counter Honda brings you an exclusive limited period offer on India's favorite scooter, the Honda Activa. For a short time only, get a special discount of up to ₹3,000 on your brand new Activa. Whether it's the trusted, stylish and most reliable Honda Activa, there's never been a better time to make it yours. Smooth performance,
legendary mileage, unmatched reliability, and now huge savings too. But hurry, this offer is only valid till 31st of May at Kaunto Honda showroom. Walk in today, test ride your new Activa and grab your ₹3,000 discount before it's gone. Kaunto Honda, your ride begins here. अशा वेळार गोंय सरकारान तरणाट्यांक आधुनीक गजालींचो वापर करून झाडाचेर चडपाक शिकोवपाची कार्यावळ सुरू केल्या. आमी पळयतात की गोंयान भितर चडांत चड आमचे कोकोनट प्लांटेशन आसा नाजाल्यार काजू प्लांटेशन. आनी कोकोनट प्लांटेशन आतां कमी जावपाची संभावना आसा. एक म्हणजेच कोकोनट आसा पळय न्ही ताका माकड खेती ही खावपाक लागलेली आसा आनी त्याच बरोबर आमकां प्लकर्स मेळना, आमकां पाडेली मेळना. आनी ही पाडेली आमी कितलेय इन्फ्लुयन्स केले जर जायत आयज ते पयलींचे लोक ना आनीक हे जे रिगरस आनीक अनसेफ अशें प्रोफेशन आसा म्हणून पयस वचत आसा. सो आतां FOCT म्हणजे फ्रेंड्स ऑफ कोकोनट ट्री म्हणून एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान एक स्कीम काडली आसा. अत्यंत सुंदर अशी स्कीम ज्या जाग्याचेर एक सेफ अशी मशिनरी जे विथ अ बेल्ट वेन दे वील गो म्हणजे ते जेन्ना आमच्या झाडाचेर चडटात ते कवळांसून वचून माड खंयचे बरे कशें काडपाचे हे तांकां तंत्रज्ञान शिकयलें वता. 20 दिसांची एक ट्रेनिंग आसा आनी ह्या 20 दिसांच्या ट्रेनिंगाच्या नंतर ते एक परफेक्ट पाडेली जावपाक शकतात आनी दिसाक 3-4 हजार रुपया जोडपाक शकतात. आमी पळयतात गोंयान भितर सादारण ते 25,000 हेक्टर जमीन ही कोकोनट प्लांटेशनाच्या लागवडी खाली आसा. सादारण म्हाका दिसता की 40 ते 50 लाख ही कोकोनट ट्रीज आसा आनी त्या हिशोबान गेले जर जायत कमीत कमी आमकां 2 ते 3 हजार प्लकर्सय जाय पडटा. आनी ह्या सिच्युएशनाचो फायदो घेवन आज झारखंडाचे किंवा छत्तीसगड ओडिसा हे लोक हांगा येतात आनी प्रत्येक मनशाच्या ह्या जे प्लकिंग करता ताका 100-200 रुपया चार्ज करतात. आमी फक्त 80 रुपया पासून चार्ज केले जर जायत ह्या मशिनाच्या द्वारे कमीत कमी एक मनीस आफ्टर अ ट्रेनिंग ऑफ 1 मंथ दे कॅन प्लक म्हणजे सादारण ते 40 झाडां काडपाक शकता. ह्या हिशोबान केल्यार ताजें इन्कम हें आसा मिनिमम 3-4-5 हजार रुपया जावपाक शकता. म्हणटकीर ह्या प्रोफेशना भितर एक सेफ म्हणजे ताका हें आसा. सरकारान ह्या स्किमीन भितर एक अशी येवजण केल्ली आसा की तांकां कितेंय म्हणजे एब्सोल्युटली तातूंत देर इज नो चान्स ऑफ अनसेफ म्हणजे तातूंत भितर पडपाचो कॅज्युलिटी फॅटलिटी जावपाचो चान्सच ना. पूण एखादे वेळ कितेंय जालें जर जायत जाल्यार ताका डिजेबिलिटी बी आयली किंवा डेथ जालें जाल्यार ताच्या फॅमिलीक 7 लाखांचे विमा म्हणजे इन्शुरन्स केल्ले आसा आनी एंटायर विम्याचो पयसो 75% ऑफ द प्रिमियम इज पेड बाय गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया आनी 25% ऑफ द प्रिमियम इज पेड बाय गव्हर्मेंट ऑफ गोवा. सो ह्या दोन्ही स्किमींतल्यान आमकां हें मुखार वचपाक जाता. म्हाका दिसता की आमी श्रीफळ म्हणटात म्हणजेच आमी जाका नाल्लाक आमी श्रीफळ म्हणटात माडाक आमचें एक दैवत्व प्राप्त जाल्लें आसा. देवाच्या फाटल्यान आमी माडाची नाल्लाची पुजा करतात. प्रत्येक कार्यान भितर आमकां रिलिजियस कार्यान भितर नाल्लाची गरज लागता आनी हें झाड आमच्या प्रत्येकाच्या म्हणजे गोंयकारांच्या प्रत्येकाच्या दारान आसपी हें झाड आसा. पूण एखादे वेळ आमकां तें प्लकिंग करपाक मेळना. कांय वेळार आमच्या घराच्या नळ्याचेरय पडटा आनी योग्य वेळार ते काडणं जर जाय जाल्यार आमकां खुबशे त्रास जातात. म्हणून लोक फाटीं फुडें जावपाक लागले आसात की कोकोनटीचें प्लांटेशन करप काय ना करप. म्हणजे अशें जर वातावरण निर्मिती जाली आनी गोंयकारांनी हें प्रोफेशन आमच्या यंग अनएम्प्लॉयड युथांनी जर घेतलें किंवा आमचे जे स्वताक प्लकिंग आसा 100, 200, 150, 400 माड आसा हांच्यांनी स्वताक तें करपाक जाता कारण पाडेली मेळटा हाडटा हें करता म्हणलें जाल्यार म्हणजे हें जे ट्रेनिंग आसा ती सगळ्या खातीर आसा. म्हणून हांव अपील करतां आमच्या सगळ्या युवकांक आव्हान करता एखादे वेळ शक्य जालें जर जाय ते प्रात्यक्षीक पळोवपाक किंवा स्वताक वयर वचपाक. हांवूय एखादे वेळ पार्टिसिपेट जाता म्हणजे बिजी शेड्युला भितर तें कशें शक्य आसा म्हूण कळना. पूण निदान 1-2 दीस वचून हांव थंय ट्रेनिंग घेवपाचो प्रयत्न करतलो कारण आमच्या घरान भितर जे भाट आसात केन्नाय आमकां कितेंय जर टेंडर कोकोनट पसून खावपाची इच्छा जाली जर जायत कोणाचेर डिपेंडंट रावन आसतना वयर वचून काडपा सारकी क्षमता आसपाक जाय. कारण अशा माडाचेर चडपाचें म्हाका पयलीं संवयी आसा. म्हणजे आतां ह्या 25-30 वर्सांक आमी केलें ना पूण ल्हान आसतना आमी स्वताक जाय ते माडाचेर वचून काडटाले ल्हान झाडां आसताल्यार. आयज परत एक फावटी ती संदी आयली आसा सेफ एनवायरमेंटा भितर परत एक फावटी ही टॅक्नीक आमकां सगळ्याक घरा पावपाक जाय. सरकारान आपलो हात मुखार काडला. आतां पळोवया तरणाटे कितले फुडें सरता ते.
तुम्ही पळयतात GNH. पळय टोपरी झबली माणे सगळे हाडल्यात. हां, हे तांदूळ सामके पौश्टीक, भुरग्याक बरे. आनी हे मुगो तेल कालूच घेवन आयला दुकानांतल्यान. मम्मा, तू इतल्या पयसल्यान हें घेवन येयला? मागीर म्हाका तुमची काळजी ना तर? राव गो, हांव तुका कितें तरी खावपाक करता. आगे पळय गो. शी, पाड पडू हांचे. कसलो सावार आयला देव जाणा. कितले आशेन हाडिल्ले हांवें सगळे. मम्मा, तू चड चिंतू नाका. राव, हे पळय सगळ्यान शुद्ध पंचामृत जे दिता शुद्धता आणि पौष्टिकतेची हमी. आणि त्याच वांगडा ही वेगवेगळी शुद्ध तेला आणि बरेच प्रोडक्ट्स. अशें जशी आवयची माया जायना कमी, पंचामृता दिता शुद्धतेची हमी. सुपर एक्स्ट्रा लॉंग बासमती रायस, पंचामृता फोर्टिफाइड चक्की फ्रेश आटा, प्रीमियम लॉन्ग क्वालिटी बासमती राइस, हिमालयन पिंक सॉल्ट, variety of cold press oils. Panchamrita.